एक स्वयंपूर्ण मित्र विलेज पंचायत नेवरा सतीशवाडी तालुका ते 4 वर्सां नियरली हांव एक अंडर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण ह्या हातून हांव पंचायतीन काम करता। तितून भरपूरशे ऑल द स्किम्स जे डिपार्टमेंटान आसा ती सगळी डिपार्टमेंटाची फॅसिलिटीज आनी स्कीम कितें आसा हे आमकां कॉन्सेप्ट आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर एवरी आनी एटलिस्ट मंथली लायव्ह इंटरॅक्शन आसता। येता ते 7 तारीख लायव्ह इंटरॅक्शन चीफ मिनिस्टरची आसा आनी जे स्कीम गव्हर्मेंटाच्यो जितले आसा ऑल द डिपार्टमेंट हेड ऑफ द डिपार्टमेंटान जे पावच्यो लोकां खातीर आनी समाजीक कार्या खातीर जे अंडर दीस आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गूड कॉन्सेप्ट ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट हांव इतलें सांगूंक सोदतां की हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आनी हेड ऑफ द ऑफिसर जे आसा अंडर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण मित्र जे स्कीम जे आसा डिपार्टमेंटान दवरूं नाका ते लोकांक गोंयच्या लोकां खातीर दिया। आणि त्याच प्रमाणे आज म्हणजे स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर डिपार्टमेंट की आज आमकां मार्गदर्शन करपा खातीर कितलेशेच करून आसा की अन्य क्षेत्रांत आमकां सोदून काडचें पडटलें आसा की आमच्या वाठारांत तो तरूण जो आसा स्वताच्या पांयाचेर कसो उबो रावतलो। आज आमी सर्वसाधारण सरकारी नोकरी शिवाय आमकां पर्याय आमचेर नासता। म्हणजे म्हाका दिसता 5 वर्सांच्या टर्माक जर आमी विचार केलो जायत की आमी 5% ते 10% जे तरुणांक जे आसा खंय तरी बाबा सरकारी नोकरी बाबा तुझी व्यवस्था हांगा जावंक शकता अशें म्हणून येता। पण आज उरिल्लो 90% तरुण जो आसा तोय सरकाराच्या नोकरेचेर अवलंबून आसता आनी तो निराश आतां आसता। मागीर ताका पर्याय दिवपाचे विचार करपाची गरज आसा। आज आमी आदर्श युवक संघ म्हणत की ज्या तरुणाचें एक मिशन हें सगळें आमी करता आसतना आमकां फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आसा की ह्या वाठाराचो 100% तरुण आसा तो स्वयंपूर्ण करपाक जाय, सशक्त करपाक जाय आनी ताकदवन करपाक जाय हें आमचें मिशन आसा। कठीण कांय नासता। आज जे म्हाका दिसता म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो जो आसा न्ही म्हज्या आयुश्यांतलो स्वर्णकाळ अशें म्हणल्यार म्हाका जायलो मागीर स्वर्णाक्षरांनी बरोबर कारण आज हांव सभापती आसा गोंयांत आमचें सरकार आसा केंद्रांत आज आमचें माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा जो विचार आमी हांगा करता तो विचारचें मिशन तो फुडें व्हरपाक सोदता। आनी जर अशा स्थितीक जर इतली जर आमकां म्हणजे सगळ्या प्रकारची एक्सेस आनी बाकी सगळ्याची ताकद आसपाक जाय ती आमी करपाक शकले ना जर जायत न्ही जाल्यार आमी दुर्दैवी ठरतले। आनी त्याच म्हणटा ते विशय आमकां घेवन वचपाचे आसा। आमी 100% ठरयला 10 वर्सां भितर सबंद देशाक जे आसा न्ही काणकोण मतदारसंघ म्हणटा तो काणकोण भाग जो आसा म्हणजे कसो समृद्ध जावं येता कसो एक रोल मॉडेल जावपाक येता आनी काणकोण म्हाजो लोक सुखी समाधानी समृद्ध कशें आसा हें आमकां मोग आसा आनी हें कठीण कांय ना आनी तें करपाचें आसा। आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज जरी आमी हांगा जरी म्हणजे कांय तरुणांक आमी आपयले हांगा चर्चा जरी केली हांव म्हणटा फुडल्या वर्साक आसा न्ही आमकां 5000 तरुणांक आसा न्ही ह्या सगळ्या विशयां खातीर आमकां जोडपाचें आसा। म्हणजे आदर्श युवक संघाच्या 25 वर्सांचे लोकोत्सव जो कन्सेप्ट पुराय करता म्हणजे 25 वर्सांचा मुवमेंट जर आमी सुरू करता आनी आज ती मुवमेंट आसा न्ही ती राज्यव्यापी न्ही देशव्यापी जर केल्ली आसत जाय जाल्यार आमकां कितें कठीण आसा। म्हणजे आमकां अवेरनेस करपाक जाय 5000 तरुणांक आनी 5000 तरुणांतले जर आमकां 1000 तरुण जर आमकां मेळ्ळे आसत जर जायत जे आमच्या विचारान घेवन वचपाचें आसत जर जायत न्ही हें मिशन आमकां फुडें कंप्लीट करपाक व्हडलो विशय कांय जावचो ना आमकां। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हें सगळें फुडें वचपाचें आसा। आज तोच कॉन्सेप्ट आसा की आज अवेरनेसाचो एक भाग आसा म्हणजे लोकोत्सवाक लागून जे एक अवेरनेस किंवा ताची जागृती बाकी सगळें आमी कितें करपाक सोदता हो एक मोग आसा। हांगा बशिल्ले जे तरुण आसा ताणें आपल्या मित्राक सांगपाक जाय
हांगा प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान जो विशय प्रेस बांधव जे करतले तो विशय करून आमच्या संबंध गोंयभरच्या तरुणां मदें वचपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान फक्त एक जागृतीचो आमचो मिशन लोकां समोर दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्या प्रयत्न आसा आनी ह्या सगळ्या कामाक जे आसा आमकां सगळ्यांची साथ जाय आनी त्यामुळेच अहोरात्र आमी प्रयत्न केले आसा. म्हजें नांव अरविंद कुटकर, डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आयज आमी हांगा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 ह्या फेस्टिवलाक आमचे डिपार्टमेंट पार्टिसिपेट जाता. तितूंत भितर माय भारत मेरा युवा भारत ही जे संकल्पनेच्या अंडर यंग लिडर्स डायलॉग म्हणून जो पळय कॅम्पेन आसा ती आमी चड करून हांगा हें करतात, प्रमोट करतात. कारण तितूंत भितर 3 स्टेजींनी कॉम्पिटिशनां जावपाचीं आसा. एक क्विज कॉम्पिटिशन जातलें, एक एसे कॉम्पिटिशन जातलें आनी एक पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन. अशे 3 स्टेजींनी जी सर्त जातली. 25 नोव्हेंबराच्यान सुरू जाल्या रेजिस्ट्रेशन. 25 नोव्हेंबर ते 5 डिसेंबर पर्यंत तेजें रेजिस्ट्रेशन ऑन आसतलें. तितूंत भितर 15 वर्सां ते 29 वर्सां पर्यंत जे युवा आसा तिणी पार्टिसिपेट जावपाक जाता. ते मागीर NSS वॉलंटियर आसूं दी, NYK वॉलंटियर आसूं दी किंवा कोणूय जेचे पिराय 15 वर्सां ते 29 वर्सां पर्यंत. पयल्या सर्तीक क्वीज जे आसा ते ऑनलायन क्वीज आसा. माय भारत पोर्टलाचेर तिणी रजिस्ट्रेशन करपाचें आनी त्या क्विजाक पार्टिसिपेट जावपाचें. तितूंत भितर देश को जानो म्हणजे इंडिया, वॉट इज इंडिया, 10 वर्सांक फाटल्या इंडियेक कितें जाल्लें आसा, तशेंच इंडियेच्या बद्दल जी म्हायती आसा तेजेर प्रश्न विचारले वयतले. आनी क्विजाक जे कोण हें जाता सक्सेसफूल जाता तांकां पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट ऑनलायन मेळटली. त्याच भशेन तांकां प्रायजीसूय मेळटली. दुसऱ्या स्टेजी भितर एक एसे रायटींग कॉम्पिटिशन आसा. त्या एसे रायटींग कॉम्पिटिशनाक जवळ जवळ 1000 वर्ड्साचो हे दिल्लो आसा, म्हणजे लिमीट दिल्ली आसा आनी एक काही मुद्दे दिल्ले आसा, ठरावीक मुद्दे जे विकसीत भारत आनी एक विकसीत देश घडोवपाक कारणीभूत ठरतले. तितूंत भितर यूथ डेव्हलपमेंट आसा, विमेन एम्पावरमेंट आसा, अशे वेगवेगळे टॉपिक्स आसा. त्या टॉपिक्साचेर 1000 वर्ड्साचो निबंध बरोवपाचो आनी निबंध ऑनलायन सबमीट करपाचो. ही दुसरी सर्त आसा. आनी तिसरी जी आसा तितूंत भितर एक पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन आसा. ते पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन ही अशेंच म्हणजे जे डेव्हलपमेंटाचेर, यूथ डेव्हलपमेंटाचेर, विमेन डेव्हलपमेंटाचेर किंवा विकसीत भारत 2047 विजन जेन्ना आमी अचीव करतले किंवा देशा खातीर जे कितें विजन आसा युथाचें ते विजन तेंच्यान त्या पावर पॉयंट प्रेजेंटेशनाक करपाक जाता. आनी तें प्रेजेंटेशन जें आसा तें इवेल्युएट करून स्टेट लेवलाचेर मागीर आमी तांकां पार्टिसिपेशन जें आसा तें 11 जानेवारी आनी 12 जानेवारी न्यू दिल्ली नॅशनल यूथ फेस्टिवल जाता. म्हणजे 12 जानेवारी स्वामी विवेकानंद ताचो बर्थडे जो आसता त्या दिसा आमी एक यूथ फेस्टिवल करता. 11 तारखेक आनी 12 तारखेक ते प्रेजेंटेशन, सिलेक्टेड प्रेजेंटेशन्स जे आसा ती आमकां थंय माननीय प्रधानमंत्री देशाचे तेंच्या मुखार दाखोवपाचो तांकां एक हे मेळटलो, ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. त्याच भशेन तेंचे कडेन डायलॉग करपाक म्हणजे इंटरॅक्ट करपाक लागून एक संदी मेळटा. युथाक कितें बेनिफीट जातली काय कितें? युथाचो फायदो म्हणल्यार हो असोच पयलीं क्विज कॉम्पिटिशनाक तांकां जिखल्या नंतर पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट्स आसा. तांकां देशा बद्दल जें कितें ज्ञान जावपाक जाय आशिल्लें तें ह्या क्विजाच्या माध्यमांतल्यान जातलें. फाटल्या 10 वर्सांक देशान कितें प्रगती केल्ली आसा किंवा फुडली जी प्रगती करपाचें जें हें आसा म्हणजे डिसिजन्स मेकींग आसा किंवा फुडलें धोरण कशें आसचें हें विजन जें आसा तें विजन येवपाचें तांकां फायदो जातलो. त्याच भशेन त्या क्विज कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाल्या नंतर तांकां फावो ती इनामांय आसात. तितूंत भितर 6 लाख पर्यंत इनामाची रक्कम आसा. 1 लाख पयलें प्रायज जावन आसा आनी जवळ जवळ 200-250 प्रायजीस तितूंत भितर आसा. आनी एक संदी मेळटली देशाचे प्रधानमंत्री हांचे कडेन एक डायलॉग करपाक दिल्ली वचून. जर सिलेक्ट जाले जाल्यार तांकां दिल्ली वचून देशाचे माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्रजी मोदी हांचे कडेन एक 1-to-1 डायलॉग करपाची तांकां संदी प्राप्त जातली. आयज जशे प्रोग्राम जालो सर तशा प्रोग्रामांनी तुमी नवे जे यूथ आसा तांचे कडेन अप्रोच कशें कितें करता? नॉर्मली आतां जर पळयत जाल्यार डिपार्टमेंटाचे आमचे वेगवेगळ्यो स्किमी आसा. डिपार्टमेंट राबयता आसतना जवळ जवळ 5000 भुरग्यां खातीर आमी नॅशनल कॅडेट कॉर्प्स म्हणजे NCCची स्कीम राबयता. 30,900 भुरग्यां खातीर आमी नॅशनल सोशल सर्वीस स्कीम NSS ती राबयता. तशेंच इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी आसा, भारत स्काउट्स अँड गायड्स आसा. अशे वेगवेगळे संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आमी तेंच्या संपर्काक रावतात. परत जर म्हणत जाल्यार तुमी एक नेहरू युवा केंद्र जे एक प्रामुख्यान जे एक बरी संस्था जावन आसा म्हणजे केंद्र सरकाराची ताच्या माध्यमांतल्यानूय जे यूथ क्लब्स आसा ते यूथ क्लबा कडेन आमी कोऑर्डिनेट करता. आतां राज्याक आमी 2015 वर्साक स्टेट यूथ पॉलिसी केल्ली आसा. तितूंत भितर तेजे अंडर ज्यो स्किमी आसा त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यानूय आमी
खुबशे फावटी ह्या युथा कडेन संपर्क करता. सर मोस्टली स्कीम आसा ते ग्रामीण भुरग्यां कडेन पावना अशें सातत्यान म्हणटा आनी खास करून हो लोकोत्सव ग्रामीण भागांत जाता म्हणजे हाजो ह्या प्रोग्रामाचो स्पेशली ग्रामीण युथा कडेन लाळ कशे तरेन जोडून आमचो उद्देशच हो आसा की ग्रामीण भागांत वचून आमी प्रमोशन करतात. उद्देशच असो आसा की ग्रामीण भागांतल्या सगळ्या युवकां कडेन पावचो. एक थोडेशे जर आमी पळयत जाल्यार यूथ एक्टिविटी जी आसा म्हणजे पयलीं जशे आमचे यूथ क्लब्स आसताले, स्पोर्ट्स क्लब्स आसताले, ती यूथ एक्टिविटी आउटरीच जी आसा ती मातशी थोडीशी कमी जाल्ली आसा. ती वाडोवपाची गरज आसा. ताका लागून आमी आतां स्टेट यूथ एडवायझरी कावन्सील फॉर्म करची अशें आमी एक विनंती सरकाराक केल्ली आसा आनी तेजेर निर्णय जातलो अशेंय म्हाका आशा आसा. आनी तेजे नंतरचें आमचें धोरण जें आसा म्हणजे राज्य युवा धोरण जें आसा ते राष्ट्रीय युवा धोरणाक समन्वयक अशें आमी परत करतले म्हणजे अमेंडमेंट करून तातूंत तेजी स्टेट यूथ पॉलिसी जी आसा ती यूथ पॉलिसी अमेंड करून नॅशनल यूथ पॉलिसीक समर्पण करतले अशें एक आमचें हें आसा म्हणजे प्रयत्न आसा.